भाषण दिवपाचे हे व्यासपीठ नाही, पण एक दोन शब्द हांव दिता. सत्कर्मान जीवन समृद्ध झाले जाल्यारच त्या जीवनाक अर्थ असता. शून्यातून विश्व निर्माण करून आकाशात गरुड खेप झेपपाची प्रत्येक मनशान स्वप्न पळोवपाक जाय आणि ते सत्यात उतरतात जाल्यारच त्या जीवनाक अर्थ असा. प्रत्येक मनशान प्रत्येक विद्यार्थ्यान खूप कष्ट करून जीवनात वर येवपाक जाय. आपले नशीब आजमावपाचो प्रयत्न करपाक जाय. यम यम चिंतयते कामम तम तम प्राप्नोति निश्चितम असे एक संस्कृत वचन हा. मनीस जो जो विचार करता तो सत्यात उतारताच अशी कितलीशीच उदाहरणा हांव जाणा. पण एक निमित्त म्हणून एक दोन शब्द एक दोन तीन उदाहरणा दिता आणि शब्द सोपयता. पाणिनी द ग्रेट संस्कृत स्कॉलर होच हेचेतलो त्या वेळार कोणूच ध भुरगो नासलो. तो ज्या वेळार बायलां पाणी कळशी भरून दवरता कठड्याचेर, त्या कठड्याक एक व्हलो शेप येता आणि तो तेका सगळे भुरगे चाळयताले. आपूण इतलो ढ कसो, सगळे बरे शिकता आणि त्या कठड्याक त्या बांयचेर एक हॉलो शेप येता ती पळोवन तो विचार करता परत परत कळशी दवरून जर त्या फातराक हॉलो एक पोकळ शेप येता, चेप पडटा जाल्यार आपूण परत परत अभ्यास करून कित्याक वेरींग शकना. अशें करून तूं खूब अभ्यास करता आणि जगातलो सगळ्यात मोठो ग्रामरियन व्याकरणपटू अशी त्याची जगाच्या इतिहासात नोंद आहा. देवस्थान आजोबा देवस्थान कमिटी आहे ती खरंच एक चांगला उपक्रम इथे सादर करते. ती एक आपल्यासाठी जे कोण चांगलं गावासाठी करतात त्यांना इथे उपलब्ध करतात, त्यांना बोलवून त्यांचे सत्कार करतात. तर हेच एक चांगली गोष्ट आहे आणि त्यांनी ती बऱ्यापैकी चालू ठेवलेली आहे. की आजोबाच्या प्रांगणात माझा सन्मान केल्याबद्दल 4 वर्सां पयलीं ह्या भागातूनच म्हाका जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून निवडून दिल्लो. निवडून दिल्या उपरांत हांवें एक ध्येय दवरलेलें की म्हाज्या हातून काहीतरी जनतेची सेवा जावची ही दूरदृष्टी दवरून काम करपाक सुरवात केली. आणि 4य गांवांनी केरी, पालये, हरमल आणि कोरगांव जो म्हाका निधी मेळटा तो पूर्ण निधी जनते खातीर दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सगळ्या इस्कॉलांक CCTV, LCD प्रोजेक्टर, बेंचीस, इन्वर्टर, मागीर कम्युनिटी हॉल, टॉयलेट, ब्युटिफिकेशन्स, देवस्थानाचे काही ब्युटिफिकेशनां अशी अनेक कामां जवळ 1,46 लाखाची कामां म्हाज्या हातून जाल्ली आसात. ताचे श्रेय सगळे देवदेवतांक आणि तुमच्या सारक्यांचो सगळ्यांचो आशीर्वाद असल्यामुळेच. कारण जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणटकच पंचय ना आणि आमदारय ना, मदले सँडविच असता, तेतूंतले सँडविच आमी. म्हाका जे सन्मान केला ज्यावेळी म्हाका मनाचेर काल सकाळी निरोप इलो कमल तळकर अशें आहा. तर खैर तर आजोबा देवस्थान मी म्हटलं मोठमोठे नेते मंडळी मोठमोठे भांडवलदारशाही असतले त्या बारीक सोमी कित्याक. परंतु तेणे एक विनंती केली की आमकां खंय राजकारणी नाका, तुझ्या सारको मनीस जावो